चिंत्या तुमचो कोंत पोरनो जाला वा तुटला वा एक इमाज फुटल्या कितें करचें? डस्टबिनांत उडोवचें? खंडीत नजो. केन्ना एक वस्तू एका याजका लागीं बेंजार केल्ली आसा ती वस्तू सादी जावन उरना. बदलाक पवित्र सभा ताका सॅक्रमेंटल्स म्हणटा. जावं पुरो आर्लुको, कोंत, बेंतीन, आगमेंत, धार्मीक वस्तू वा पुस्तकां, पायनेलां हाका सकड सॅक्रमेंटल्स म्हणटात. आनी पवित्र सभेच्या शिकवणे प्रमाणे हे सॅक्रमेंटल्स आमकां देवाची कृपा जोडूंक सांगतच आमच्या जिविताचे आनी दिसाचे विविध घडयो पवित्र करूंक आमकां आदाराचे जाता. आतां ह्यो वस्तू कित्याक आमी उडय नजो? केन्ना एक वस्त बेंजार करतात तेन्ना ती दैवीक उपयोगा खातीर नम्येरली जावन आसा. त्या देखून जोगत्या मानान आनी गौरवान ती वस्त आमी सांबाळूंक आसा. आनी केन्ना ती वस्तू त्या उपयोगाक पडना वा पडून पिटो जाल्या वा तुटल्या तेन्ना त्याच रितीन म्हणजे जोगत्या गौरवान आनी मनान आमी ती डिस्पोज करूंक आसा वा ताची विलेवरी करूंक आसा. तर आतां कितें करचें? चिंत्या तुमचे लागीं आसली वस्तू तुमकां गरजेक पडना वा तुमी आनी एक दुसरी वस्त हाडल्या वा ती वस्तू आनी एकल्यान उपयोग करूंक योग्य आसा. असल्या संदर्भार ती उडयनासतना तुमी दुसऱ्याक ती दिवी येता. थोड्या फिरगजांनी असल्या एका कारणाक लागून एक फ्री टेबल म्हूण मांडून हाडटात. तेन्ना कोण एकलो नाका जाल्ली धार्मीक वस्तू हाडून थंयसर दवरता आनी कोण एकलो गरजेवंत आपणाक बरी पडटा जाल्यार ती वस्तू आपणाच्या घरा व्हरून वापरता. दुसरी रीत, एक धार्मीक वस्तू बेंजार केल्ली सॅक्रमेंटल ती एकच मातयेन पुरचें वा उज्यांत हुलपावचें. अशें ती वस्तू डेसेक्रेट जायनातले बरी संपूर्ण रितीन नाश जावन वेचे बरी पळोवचें. थोडी म्हणून पुरो आमी फ्लॅटांत आसा हांगा हुलपावचें खंय वा पुरचें खंय. असल्या संदर्भार थोड्या फिरगजांनी ह्याच कारणाक लागून एक स्पेशल बॉक्स दवरनासतात. धार्मीक वस्तू उपयोगाक नातले थंयसर हाडून घालतात आनी उपरांत सांगता ताची विलेवरी चलता. थोडी म्हणून पुरो हें पुरा मूढनंबिके, सुपरस्टिशियस बिलीफ. हातूंत कांय मूढनंबिके ना, अंध पत्येनी ना, बदलाक हो एक गौरव असो विशय. आमी दाखोवचो गौरव आमचें जिवीत आनी कॅरेक्टर आकारता. धार्मीक वस्तूंक पळोवची आनी लेखची रीत आमी देवाक पळोवच्या आनी लेखच्या रितीक दरचो एक आरसो जावन आसा.